माय मगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ जालो शिफ्ट. पूण फाल्यां 30 जानेराक महाआंदोलन जातलेंच निश्चितपणान. ते भायर जे डॅमेज केला ते रिस्टोर करात म्हणून थळाव्यांनी सरकाराक दिल्या शिटकावणी. थिवी माडेल वाठारांत येतात सुमार 75 हावसिंग प्रकल्प. गावात वचपी रस्तो आसा अशीर. आमी व्हडल्यो मालवाहू गाडयो व्हरपाक दिवचे नात. थळाव्यांनी केलो एकवटान ह्या प्रकल्पाक विरोध. तुये हॉस्पिटलांत अजून कांय सुविधांचो उणाव आसून लेगीत 2 फेब्रुवारीक हाचे जावपाचे आसा उक्तावण. हो विशय घेवन जायत्यो आरत्यो परत्यो प्रक्रियांचो आयलो पावस. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. थिवी माडेल वाठारांत सुमार 75 हावसिंग प्रकल्प येतात. हो गांवांत वचपी रस्तो अशीर आसा. हो लोकां खातीर आसा. ह्या रस्त्यार आमी व्हडल्यो मालवाहू गाडयो वचपाक दिवचे नात. थळाव्यांनी एकवटान ह्या प्रकल्पाक विरोध केला. गोंय काबार करपाक हो सरकार उठला. थिवी माडेलान दोंगराळ वाठारांत 75 प्लॉट्स जाल्यात. आतां पुराय दोंगर काबार करिसर आमी उगी रावपाचे. गांवांत वचपी वाटेर सुमार 10-12 मीटर रस्तो केला. कोणाची परवानगी आसा? कोणाक कांयच खबर ना. फाल्यां आमची घरां वयतली. सरकारान हाचेर दखल घेवपाकच जाय. थिवेकार खुबळ्ळ्यात. 10 मिटराचो रस्तो भितर जाल्लो हा प्रायवेट जाग्यान. प्रायवेट जाग्यान इन सेन्स आमी असो म्हणूं येता जर आतां आमी वयल्यान विज्युअल जे पळयताले तो पयलो जाल्यार खंय हो दोंगराळ भाग आहा. ह्या दोंगराळ भागाचेर सद्या 75 प्लॉट डेव्हलप जाता आनी जाता म्हणजे इंटरनल रोड जेन्ना केले तेन्ना ह्या भागान हो डेव्हलप जाता अशेंच आमकां म्हणचें पडटलें. दुसरें 1,66,000 ही जमीन आहा टोटल ह्या सर्वे नंबरार आनी त्या ओनराची आहा. सेम ओनर RM कन्स्ट्रक्शन म्हणून जो आहा हेची आसा. आनी इन फ्युचर आयज 30,000 स्क्वेअर मिटर ताणें डेव्हलप करता आनी तितून 75 प्लॉट 30,000 जाल्यार 1,66,000 फुडें जेन्ना तो डेव्हलप करतलो हांगासर 400 प्लॉट जातले. एक तर दोंगर भाग नश्ट जातलो ही वेगळी गोष्ट. पण 400 लोक जेन्ना प्लॉटांनी घरां बांदतले तेन्ना हे 60-70 या 75 गांवचे लोक आदीसून जे पिढीजात रावून येयल्ले आहा तेंच्यो पिढयो गेले हांगासर. सो हेंचें गांवपण नश्ट जातलें. आयज पयलीं थिवी पंचायतीक सादारणशे 9,000 वोटर आहा आनी 15,000 लोकांचें पॉप्युलेशन आहा. नॉन वोटर जे लोक हांगा रावतात, रेंटाक रावतात आनी बाकीच्या गोश्टींनी रावता हे सादारणशे 15,000चे पॉप्युलेशन आहा. फाल्यां जर हे 400 प्लॉट जाले जाल्यार 1,500 ते 2,000 पॉप्युलेशन आनीक वाडटलें. ह्या थिवी पंचायतीक म्युन्सिपाल्टीचें स्वरूप येतलें आनी म्युन्सिपाल्टीचें जर स्वरूप येयलें इन फ्युचर जाल्यार थिवीकारांक टॅक्स सुबेज भरचो पडटलो. हांगासर कसलेंच परमिशन दिवच्या पयलीं गांवचो आनी ह्या विशयाचो विचार करचो. बाकीच्या गांवच्या लोकांक कन्सर्न तेंचो जे तुमकां ऑब्जेक्शन सायनी मारून दितले सगळे सायनी मारून दितले. सो हेजे एक दखल घेवची आनी हांगासर हे प्लॉट डेव्हलपमेंट करपाक किंवा हे प्लॉट डेव्हलपमेंट जाले धर जाल्यार तेजेर कन्स्ट्रक्शन करूंक TCPन कसलेच लायसन दिवचें न्हू हो आमचो मागणी आहा. आनी हे सगळे लोकांक घेवन हांव TCP कडेन वयतलो फुडल्या विकान हे रिप्रेझेंटेशन दिवपाक. वार्ड एक्सेस आमकां खबर ना म्हणल्यार तेणी कशें केला कोणाक दिवन केला खावन केला ते आमकां खबर ना म्हणल्यार तेणी तो इंटरनल रोड केल्लो आहा. इन फ्युचर आमी म्हणटा कितें सपोज आमी तेणी आतां केले 75 प्लॉट्स केले. इन फ्युचराक आमकां 10 वर्सांनी कळोन चुकले की रोड वायडनींग जावपाचो 12 मिटर 8 मिटर. आमची घरां वयतली, आमची धार्मीक स्थळां आहा 2 कपेलां आसात ती मोडावन वयतली. आमचे देवाचे रुमडेश्वराचे प्रॉब्लेम लोकांची घरां मोडावन वयतली, दुरीक मोडावन वयतले, सुवात वयतली. फाल्यां सारकें कितें आहा आमी कोण कितें जातले ते. आता तेंच्यांनी कितको केलो रोड? ऑलमोस्ट 10 मीटर आहा को दिसता तो. पळोवपाक गेल्यार 10-12 मीटर आसतलो तो. आतां आमचे रस्ते भुरगे सगळे जाण रस्त्यार खेळटा सगळे जाण आसात आनी कितें जाता आमी आतां बिंदास रावता गाडी करता तितले गाडी इतले फास्ट येतले वयतले कळचे ना कोणाची गाडयेन कितें तें कितले ऑब्स्ट्रक्शन जाता ते. आतां सद्याक आमकां त्रास जाता. एक गाडी उबी रावता हांगासर फुडल्यानसून जशी गाडी येत जाल्यार तेंकां आमकां फाटी फुडें करून एक हाफ एन किलोमिटर फाटी फुडें येवन तुमी आतां वयतना पळयतात दाखयता ते सगळ्यांक त्रास जाता. सो आमचे ऑब्जेक्शन इतलेच आहा TCPक जावं कन्सर्न डिपार्टमेंटाक जावं ऑथॉरिटीज कितें लक्ष घेवपाचो आनी ह्यो 3 मिटर एक्सेस आतां यूज करपाक दिवचो ना. तेणी अवश्य प्लॉट करचे
आनी खंयसून भायरसून रस्तो दाखोवपाचो. सो तांकां आमी हांगासर स्टॉप केल्ले हांगासर बाबा ह्यो यूज करूं नाका की रस्ते रोडान सुटाना ट्रक तुमचो म्हणून. सो तेणेन कितें केलें भायरसून हाडली गाडी आनी आपलो तो इंटरनल रोड केला. आनी दुसरी गजाल हांगा एक उमेदात हो व्हळ आमचो पयलीं पासून आसलो व्हळ हेचेर तेंच्यान दाखयलो तो तुमी पळोवंक शकता ब्रिज बांदलेला. हेतूंतले हे ब्रिजा खातीर हें उदक सगळें आवटा हेंची शेजाऱ्यांची घरां आहा तुमकां दाखयता मागीर ती घरां तेतून सगळें उदक वता पावसाच्या टायमार. सो ते खंयचे कन्सर्न डिपार्टमेंट ऑथॉरिटीचे परमिशन घेवन हे बांदला ते कळोंक जाय आमकां. कपेला कडेन म्हाजे कपेला कडेन हांव कितले फावटी म्हाज्या घराक इल्लो जागो ना म्हाका इल्लो जागो ना ते तुमी कितें ते बाबा करा म्हाका रस्तो नाका म्हाज्या फुड्यान तो ठो ठो करून गाडयो मोटरसायकली मारता एकामेकाचेर कळत ना थंयसर ते हे कळत ना कितको लोक पडटा हारशे बिरशे फुटता आमचे कांयच करता थंयसर. आमकां तो रस्तो नाका बाबा आमचे कितें ते आमकां खबर आमी पयशे दिल्यान जागा घेतल्या आमी बश्ट घेवंक ना आमी जागा रोड वायडनींग केले आपले घर वयतले म्हणून ते म्हणटा कितें आमी पयशे भरून ते रस्तो जागो घेवन घर बांदलेले आहा घामा कश्टाचे लोकां खातीर रोड वायडनींग करून वाडोवपाचो ना आमकां रोड नाका आमकां आमचे जागोच आमकां तितको आहा न्हू तितलोच पुरो आमकां. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेब शेख. युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ शिफ्ट जालो खरो पूण गांवच्या लोकांकडेन चर्चा केले उपरांतूच उपोशण फाटीं घेवचे काय ना हाचो निर्णय आमी करतले. पूण फाल्यां 30 जानेराक जावपी महाआंदोलन निश्चितपणान जातलेंच चिंबलच्या अजय खोलकारान सांगले. ते भायर जे डॅमेज केलां ते रिस्टोर करात आमी हे खपोवन घेवचे नात. गोविंद शिरोडकरान सरकाराक शिटकायलें. एक फायदो कसो जालो मागीर सीएम ते कितें उलो कितें म्हणून की बफर झोनान येना हितून आपल्या झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येना आनी कितें आयज सकाळी विचारला बाबा बदामी सराक विचारला हांवें एरिया तरी म्हाका सांग म्हटलें कितकी जाली ती. सो देर इज हांवें पळय तुमकां म्हटलेलें पयलेंच जे आमचें हें जाल्लें काय नोटिफिकेशन काडलेलें वेस्टलँडाच्या हितून 3,50,000 आसलें पूण आयज ते हायक जावन 3,83,000 जाला. तो आमच्या खातीर ताका लागून सगळे कितें आसलें न्हू आमी जे रिसर्वे जी खंय मागली आनी आमी परतून हें जालो काय न्हू आमचो दावो खरो ठरलो की हांगासर आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनी सेकंड नोटिफिकेशन जें आसलें 2.66 आनी आतां 3,83,000 फरक पळय कितको तो फरक पळय. अशें दिसता हें सगळें जें कितें नाटक केल्लें सेकंड नोटिफिकेशन घालपाचें हें सगळें कितें आसा हें फक्त हांगासर ताका अकोमोडेट करपा खातीर काडिल्लें. जें आमी मागलेलें रिनोटिफाय कर म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता की तांणी जो तो कन्सर्न जो ऑफिसर आसा तांकां तेंच्यांनी निर्देश दिवचे आनी ज्यो कितें त्रुटी ज्यो उरलेल्यो आसा त्यो सारक्यो करून त्यो आमकां सारक्यो करून दिवच्यो आनी हेच्या फुडें ह्या जागेचो वापर जो आसा आमी बरे तरेन करतले. आमचे कडेन बरे प्लॅन आसा ते तुमकां सांगता. सो म्हजे वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें. जे डिसिजन आहा ते आमचे दोन्ही प्रोजेक्ट हांगसून स्क्रॅप करता तेजे आमी वेलकम करता. मात बाकीचो जो स्टेटमेंट सीएमान सांगला की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान हे प्रोजेक्ट्स पडना ते आमी तेका एग्री जायना कित्याक अजून पर्यंत रिपोर्ट जो आसा फायनल जावंक ना. काल 6 पर्यंत आमची टीम जी आसा इंजिनियर्स आमचे विलेजर्स डिटीडीसीन आसले ते कॉन्टूर मॅप सर्वे प्लॅन्स ते रेडी करताले ते आमकां 6:30 सुमार मेळ्ळा आनी मागीर तो रिपोर्ट ड्राफ्ट मिनिट्स आमकां मेळ्ळेले आसा तेजेर आमचे अजून ऑब्जर्वेशन इनपुट्स सगळे येतेकरूच तो ड्राफ्ट आमचे ऑब्जर्वेशन आमी तांकां दितले आनी मागीर तो रिपोर्ट फायनल जातलो आनी मागीर क्लियर जातले की झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ते. मात हो सगळो सर्वे जो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडटा काय ना ताका लागून करूंक नासले. हो सर्वे केल्लो तो आमची बाउंड्री डिमार्केट करपाक जाय म्हणून केल्लो कित्याक हेच्या पयलीं हेल्थ सिटी येयले जागा ऑपोज जाली हेल्थ सिटी जागा तशीच उरली मागीर युनिटी मागीर IT पार्क येयले जागा ओपन तशीच उरली. आतां युनिटी मॉल स्क्रॅप जाता मात जागा तशीच उरपाक जायना ओपन म्हणून आमी डिमार्केट कर म्हटलेलें एज पर NIO रिपोर्ट एज पर वेटलँड ऑथॉरिटी रिपोर्ट आनी एज पर आवर प्रायवेट रिपोर्ट. सो ते तिनूय रिपोर्ट कंपायल करून हे स्टेटमेंट DTDCन आनी सीएमान दिवपाक जाय आसले. तेजेर सायंटिफीक काय अजून एनालिसीस तेंच्यांनी करूंक ना रिसर्च करूंक ना फक्त मॅपिंग केला तेच तेंच्यांनी सांगला की अशें जाला म्हणून मात ते अजून काय सारकें ना अजून रिपोर्ट फायनल जावंक ना आमी क्लियर करता. दुसरो मुद्दो आहा तो आमचो वो हेजो स्ट्रायकाचो जसं की आतां तेंच्यांनी शिफ्ट करता म्हटला तेजेर आमी आतां डिसिजन घेतले सगळ्यांक हो आतां
फुडें व्हरपाचो काय कशें कितें व्हरपाचो आमी तेजे मेळोन सगळे जाण डिसिजन घेतले कित्याक ती रातची खूब लेट मेसेज आमकां पावली सो तेचे करून आतां आमची मिटींग जातली आनी आमी करतले मात 30 तारखेचे जे तुमकां सांगता आमी सांगलेलें महाआंदोलन ते चालूच उरतलें कित्याक हे जे आमी सांगलेलें की हे आंदोलन फक्त युनिटी मॉल नाल्यार प्रशासन स्तंभाच्या अगेन्स्ट नासले हे जे आमचे महायुद्ध आसले ते हे BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट आसले ताका लागून बाकीच्याय विलेजरांनी फॉर एक्झाम्पल कोडार मागीर आमचे बोमा पाळे आनी मागीर नावशी नावशी ते सायडीक मागीर आनी सगळे ते सायडीच्यान फिशरमॅन्स काल शिरदोनाचे फिशरमॅन्स येयले ते सगळ्यांनी आपले आपले इश्यू सांगून एक तेंच्यांनी सांगले की तुमकां सपोर्ट दिता म्हणून आनी जेन्ना जेन्ना तुमकां सपोर्ट जाय आमचो सपोर्ट तांकां दिता म्हणून हांवें सांगलें म्हणून आमचें महाआंदोलन फाल्यां जातले पणजे ते डिसायडेड प्लेसीस जातले ते टायमाचेर जातले तें स्वरूप कितें आसतलें आमचें जशें की भाऊन सांगलें थोडे डिमांड्स आनीक डिमांड्स आसा जी जागा आमकां मेळपाक जाय दुसरी डिमांड आहा ती म्हटल्यार जें आतां काम जालां ते एक्सकॅव्हेशन केलां आनी डॅमेज जाला नॅचरल फ्लो बीन सगळें हे करून फिलिंग करून सगळें तेंच्यांनी पुरयल्लें आसा बट पत्र लायिल्लें आसा ते बेगीनच्या बेगीन काडपाक जाय अशें आमचे डिमांड्स आसतले आनी बाकीचे कितें डिमांड्स आहा ते आमी फाल्यां तुमकां आउट करतले मात आमचें आंदोलन ते आहा फाल्यां तेजें स्वरूप फुडें कितें वयता ना ते सगळें तुमकां फाल्यां कळटलें मात महाआंदोलन ते आहा ते फाल्यां जातलें. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. तुये हॉस्पिटलाची काणी राज्यांत गाजत आसा. हे हॉस्पिटलांत अजून कांय सुविधांचो उणाव आसा आनी 2 फेब्रुवारीक हाचे उक्तावण करपाचे यत्न चालू आशिल्ल्यान थळाव्यांक प्रश्न पडला. एके वटेन तोखणाय केल्ली वता तर दुसरे वटेन पुराय जावंक नाशिल्ल्या हॉस्पिटलाचे कसले उक्तावण करतात हाची जाप थळावे मागतात. लोकांच्या भलायकेचो हुस्को उक्तायत तुये हॉस्पिटल कृती समितीन उपोशण चालू केल्ले. हे हॉस्पिटल सुरू जातले म्हूण लोक आतुरतेन वाट पळयताले पूण जायत्या सुविधांचो उणाव अजून लेगीत हांगा पळोवपाक मेळटा. हाचोच आराखडो थळाव्यांनी मांडलो. आयज जाल्ल्या पळोवणे वेळार लेगीत भलायकी मंत्री येवंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायली. 2 फेब्रुवारीक जावपी उक्तावणाचेर जायत्यो आर्त्यो परत्यो प्रतिक्रिया आयल्यो. पळोवयात. आता हेल्थ मिनिस्टर खंय न्हिदला? हेल्थ मिनिस्टर कित्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना? तो आपल्या जबाबदारी पासून कित्याक पळटा? हेल्थ मिनिस्टराचो एक सुद्धा स्टेटमेंट येना ह्या बद्दल ना. तेजे एक्चुअली इट वॉज हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी. तेणी हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें तेवूय डॉक्टरांक घेवन लोकांक न्हू. कारण की पळोवंक जाय आसलें फेसिलिटी कितें आसा. कित्याक फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार कोण आन्सरेबल? हेल्थ डिपार्टमेंट आन्सरेबल आसतलो काय आमी चीफ मिनिस्टराक विचारपाचें? सो सिरियस तेंच्यांनी सगळ्यांनी सिरियसली घेवपाचें. लोकांक कडशी खेळ करपाचो न्हू. आणि 2 तारीख जे इनॉग्रेशन जाता ते कसले इनॉग्रेशन जाता? ओपीडीचे इनॉग्रेशन जाता या हॉस्पिटलाचे बिल्डिंगेचे इनॉग्रेशन जाता काय आनी कसले ऑपरेशन आनी कसले इनॉग्रेशन करता ते? ऑपरेशन थिएटर म्हणतात ते लागतले आनी 4 महिने मागीर तेच्या फुडें डॉक्टर अपॉइंट जातले तेच्या फुडें ते फंक्शनेबल जातले. कसली फकाणां चालू आसा ही? सो आमी सरकाराक आमचो इशारो आसा 2 तारीख ते इनॉग्रेशनाच्या भानगडीन पडोंक नाकात. टोटल कंप्लीट करात. 3 महिने लागोनी 4 महिने लागोनी आमी रेडी आसात रावपाक. म्हटल्यार ते फुल फ्लेज रेडी करात आणि मागीर ते चालू करात. आता जर हांगासर केलं वाढ तुमचे सारखे आसचे ना. जस्ट ओपीडी जातली. ओपीडीन एक मनीस थंय म्हणजे तेका आसा तेच चलतलें. तेका रेफर करचो पडटलो खंय तरी. एक्सरे ना. एक्सरे करपाक आनी 1 म्हयनो लागता हांगासर. आतांच तेंच्यांनी ते एक्सरेचो जो रूम आसा त्या रुमान डायलिसीस आसली ती डायलिसीस शिफ्ट केल्या म्हणटच तो आता 1 म्हयनो तेका जाय तेंकां ते रेडिओलॉजीचे सगळे हे बसोवपाक. आता घाई कित्याक करता हे कळना. आणि दुसरो डिमांड आसलो आमचो की तांच्यांनी नोटिफिकेशन काढला की हे जीएमसी अंडर चलतले म्हणटा पूण नोटिफिकेशन क्लॅरिटी ना. ती क्लॅरिटीचे नोटिफिकेशन परतून काडूंक जाय तेंच्यांनी. हे जो इन्चार्ज कोण आसतलो ते म्हणटा की मेडिकल सुप्रिटेंडंट हेजो इन्चार्ज आसतलो पूण ताची नोटिफिकेशन जाय. आमचे क्लॅरिफिकेशन आमकां जाय. रिटर्न क्लॅरिफिकेशन जाय ते ना विधाची. हे जर जालें तर तांकां इनडायरेक्टली तांच्यांनी ओपीडी सुरू करूं येता. कित्याक ऑलरेडी तांच्यांनी इनॉग्रेशन जाते 21 जाल्लें आसा. जे इनॉग्रेशन म्हणटा ते फूल फ्लेज सगळीं कामां जातकूच जावपाक जाय. 17 ओपीडी स्टार्ट करतले म्हणून आणि आयज ताजी पाळणी असली. पेडणे तालुका नागरिक समितीच्या वतीन पत्रव्यवहार जालो. तुये कृती समितीच्या वतीन येदो व्हडलो मशाल मिरवणूक जाली आणि हांव पयले सुवातेर पेडणेच्या लोकांक जांच्यांनी ह्या संघर्शांत भाग घेतलो आणि ह्या संघर्षाचो आउटकम म्हणजे सरकाराक
अधिकृतरित्या जाहीर करचे पडले की बाबा हे हॉस्पिटल हा ते लिंक आसा म्हणून. आमकां खबर आसा की पार्सेकर सराचें स्वप्न जीएमसी लिंक हॉस्पिटल आणि त्या स्वप्नाची पूर्तता या येद्या व्हडल्या इमारतीन जाली आणि ताजे खातीरूय संघर्ष करचो पडलो पेडणेकारांनी. हे दुर्दैव म्हणटा हांव सरकाराचे आणि आमचेय बी. पूण बरे गजाल देर आय दुरुस्त म्हणूं येता. कॅज्युअलिटीक लागून जवळजवळ एक 1 मंथाचो पिरियड घेतला तेंच्यांनी. पण हांव नकळा तेंच्यांनी इतलो कित्याक घेतला तो एक्चुअली तेंकां घेवपाची गरज ना. हे जे सरकार आहा ह्या सरकारा बद्दल आमकां अभिमान आहा कारण डबल इंजिन सरकार आहा आणि ह्या सरकाराक हे 30 दीस म्हाका घेवपाची गरजच नसली अशें म्हाका दिसता. त्याच बरोबर अत्यंत 13 जे ओपीडी जातले तेतून अत्यंत गरज आहा ती आयज बाळटीची म्हणजे गरोदर बायलांची मेन जी हे जाता तो मेन प्रश्न आसलो आणि हे जाता कित्याक हो प्रश्न हांव उपस्थित करता आयज. आमी पत्रा देवी मेरेन आमचो जो गांव आहा थंयच्यान बांबोळी जवळ जवळ 40 ते 50 किलोमीटर जाता. जेन्ना एकाद्रे बायलेक थंय ते हे येवपाक स्टार्ट जाता प्रॉब्लेम तेन्ना थंयच्यान एम्ब्युलन्स सोद 100क फोन कर थंय तिका गाडयेन घाल आणि बांबोळे किंवा डिस्ट्रिक्ट जायचं मदीं इन बिटवीन रोडाक कितें जाता आणि हे असे घडलेले केसी भरपूर आहात. तेन्ना माझे एक सीएमा कडेन आमचे माननीय आमदार जीत भाई आरोलकर यांच्याकडे विनंती आहे जे कितें हय आमच्या भावांनी सगळ्या मांडले ते काही अपुरे गोष्टी त्याका तुम्ही टाइम लावचो न्हू. तुम्ही हांगासर सगळे ओपीडी चालू करा डायरेक्टली डॉक्टराक हाडा. बरी गोष्ट आसा की सरकारान आमचे ऐकले आणि हांगासर मनीस येयले आणि एटलिस्ट आमचे कडेन एक इंटरॅक्शन जालें आमच्या हेल्थाच्या ऑफिसरा वांगडा JSIDCच्या ऑफिसरा वांगडा एक इंटरॅक्शन जालें. सो लोकांचो एक हे आसा हांगासर कितें तरी एक रिप्रेझेंट करता एक ग्रुप म्हणून हांगासर एटलिस्ट ते तितले तरी आसा. सो फुडें आमी जे लोकांक दिवपाक सोदता आमची सर्वीस जी आमी फुडें लोकां खातीर हांगासर करपाक सोदता आनी आमी गांवांतल्यान जे रिप्रेझेंटेटिव्ह काडल्या ते आमी त्या ऑफिसरा मेरेन पावोवंक शकतले. हो आमकां आतां कॉन्फिडन्स येयलो की एटलिस्ट आमची लोकांचे प्रश्न तेंच्या मेरेन पावोवंक शकतले. 13 ओपीडी ते ओपनिंग करतात येता त्या 2 तारखेक. तशेंच इन्स्पेक्शनाच्या वेळार आमकां एक निदर्शनान येयलें की जी कॅज्युअलिटी आसा ती कॅज्युअलिटी ओपनिंग त्या दिसा जायना. सो एक खंय तरी एक शंका आमच्या जे जितले इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आमच्या स्थानीक हांगासले की कॅज्युअलिटीच जर ना जाल्यार कितें फायदो आसा ओपनिंग करपाक. सो तेचेर आमी जे HOs आसले तेंच्या कडेन उलयले आमी हेल्थ ऑफिसर आसले तेंच्या कडेन उलयला. बट तेंच्यांनी एक एश्युरन्स दिलो की जे कॅज्युअलिटी आसा ती एका म्हयन्याभरा भितर आमी ती सद्या एट मुवमेंट एट टेम्पररी बेसीस आमची ती आदली CSC आसा थंयसर कॅज्युअलिटी आसतली पण एका म्हयन्या भितर आमी ते हांगा हाडटा शिफ्ट करता. सो फेज वायज आमी हे कंप्लीट करता. जर जेंका एक्सपिरियन्स आसा सोसायटी काडपाचो बी जाल्यार जर आमी पेडण्या खातीर जर ती सोसायटी काडली जाल्यार आमचे जर थंयसर जो स्टाफ घेतले तो आमकां तांकां सांगूंक मेळटलो की आमचो स्टाफ घेया म्हणून. एटलिस्ट कोण आमचे स्किल्ड लेबर ना तांकां तरी त्या कामाक आमकां दिवपाक मेळटले. अशी जी कमिटी काडपा खातीर जांकां दिसता आपली नांवां भितर घालची तेंच्यांनी नांवां दिवची. हे आमचे हंगर स्ट्रायक जालो तितून खरो म्हणजे व्हड्या प्रमाणात वांटो घेतलो आमच्या पत्रकार भावांनी. तशेंच कृती समितीचे हांव आयज अभिनंदन करता आनी तांकां मनापासून अभिनंदन करपाचें कित्याक तेंच्यांनी सातत्यान आपल्या परीने चालू दवरले आनी सगळ्यात व्हडले जर एक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा तर आयज जी आमचे मशाल मिरवणुकीक जे आमचे सगळे पेडणेकार जमलेले म्हाका दिसता प्रत्येक गांवांसून मनीस येयलेले आसात आनी तेंच्या ह्या सगळ्यांच्या श्रेयामुळे आयज आमकां खंय तरी पेडण्यान आमकां तुवें GMC लिंक हॉस्पिटल मेळटा. खरेंच सगळ्या म्हज्या पेडणेकारांक हांव धन्यवाद म्हणटा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. TMCचे प्रवक्ते ट्रॉजन डिमेलो हांणी उच्च न्यायालया आड याचिका दाखल करून गोंय दर्यादेगेवयल्या वाठार वेवस्थापन प्राधिकरणाक कागाळ धाडल्या. गोंयच्या आदल्या मुखेल सचिवाक ताच्या हळडोणा मालमत्तेचेर सुटका दिली. दर्यादेगेवयल्या नियमाच्या नेमांतल्यान ही सुवात निवळ करपी निर्णयात दोश आसात असो आरोप केला. GCZMN ह्या मालमत्तेचेर भरती सुक्तीचो प्रभाव ना आनी ही रचणूक 2011 वर्साच्या दर्यादेगेवयल्या वाठार वेवस्थापन येवजणे आदी आसा अशें थारायले. गोंयांत दर्यादेगेवयल्या नियमनाची अंमलबजावणी करपा विशीं वाडत आशिल्ल्या वादांतल्यान डिमेलोन ह्या आदेशाक आव्हान दिवपाचे येवजण जाहीर केल्या. In Aldona, village of Aldona, the ex-chief secretary, Mr. Goel, he constructed a bungalow in a CRZ area, and for which I have filed a petition before
the High Court, and simultaneously I also, but in fact I first complained to the CZMA and Panchayat body and so forth. But let's stick to the CZMA. Now when I complained to the CZMA, I have attached documents to show that the owner of the land who applied under 17(2) has admitted that it falls in the CRZ area, clearly in the format. Expert committee of the CRZ has also said that it is falling in the CRZ area. So accordingly, I have lodged a complaint with all those documents which says the owner saying I am in CRZ. So suddenly, without giving me any hearing, basic natural justice, जी माझी side ऐकून जाते, because I am the complainant. Suddenly on the 490th meeting on 28th October, they had a meeting. The matter was not on the agenda, and he directed his member secretary to matter गा लीजिए या meeting and decided that it does not fall in the CRZ area. I have written to the CZMA to recall this order of mine immediately, because natural justice has not been followed. Now I have not been heard when I am the complainant. How do you pass orders without hearing the complainant? And till today they have not informed me. तुमची स्ट्रॅटेजी किती आहे? आम्ही जायला पोस्टार पण तुझं एपील टाइम सॉल्व केलो. सो आम्ही ते एपीलान बी वचोना कित्याक एपीला वचत ते परत धाडटा थिंगा कन्सिडर दिस केसीस. So I've written to them to recall this order and hear the matter again and give me a hearing which is natural justice. Mister, look into it seriously. Adana matter is equally serious because there is an ex-chief secretary of the Goa government who is getting involved in all this and therefore Goa is getting destroyed. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, लिन्सी मेनेझीस आणि मुझाफ शेख. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पोळ्या फुडल्यो खबरो. शुक्रारा नितळ मळब आनी उष्ण तापमान आसतले. सांजेच्या वेळार थंड वारे घोळटले. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. राज्यात सुके हवामान तिगून उरतले. सकाळी थंडसाण जाल्यार दनपारा उष्णताय आसतली. कांय सुवातांनी थंड वारे घोळटले. सकाळी आनी सांजे धुके पडटले. प्रवास करप्यांनी जतनाय घेवची. IMDन सल्लो दिला. तापमानांत व्हड बदल जावचो ना. शुक्रारचे तापमान 32 ते 21 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. नुस्तेमाऱ्यांक खासा शिटकावणी दिवंक ना. सुके हवामान, दनपारा उष्णताय, सांजे घोळटले थंड वारे. तापमानांत ना व्हड बदल. सकाळी आनी सांजे धुके. प्रवास करप्यांनी घेवची जतनाय. शुक्रारचे तापमान 32 ते 21 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांक ना शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.